अंडरग्राउंड केबलिंगाचे कोणाक कसलोच त्रास ना आणि त्या खातीर कोणाच्या घराकुशीक सुद्धा अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम जाता जाल्यार ताका कोणेच विरोध करचो न्हय असो उलो वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी लोकांक मारला. डिसेंबर महिन्यात अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक सुरवात जातली आणि उपरांत सगळे रस्ते हॉटमिक्स करतले अशी माहिती मंत्री ढवळीकारान मुखार दिली. मडकय मतदारसंघाच्या राखणे वंटीच्या बुनयादी फातर बसिल्ल्या उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार थळावे पंचायत वांगडी झेडपी आणि हेर ग्रामस्थ हजर आशिल्ले. कुंडे वाठारांत नवनिर्वाचित पंच सदस्य निवडून आयले नंतर जिल्हा पंचायत सदस्य आणि खुद्द गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट पब्लीक वर्क डिपार्टमेंट येता त्या दोन म्हयन्यांत भरपूर काम करपाचें ठरयलां आनी त्याच प्रमाणे पावर डिपार्टमेंट एक आगळें वेगळें काम जें लोकांक प्रॉब्लेम जाता तें घेवपाचें ठरयलां आनी ताजे सुरवात डिसेंबरा पयलीं जातली. सगळ्यांत म्हत्वाची आज जें आमी फावंडेशन स्टोन घाला तो शेतकऱ्यांक लागून घातला. शेतकऱ्याच्या घराच्या सायडीन 40 मिटर जी वॉल आसा ती बांदपा खातीर वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटांतल्यान आमी हें काम घेतलां आनी ताची सुरवात आजच्या दिसा केला. ऑलरेडी हॉटमिक्स जें काम आसा ताचें टेंडर जालें. 4.5 कोटीचें कामाचें टेंडर जावन येता त्या म्हयन्यांत ही वर्क ऑर्डर आमी कॉन्ट्रॅक्टराक दिवन तें काम आमी चालू करतले. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो जो भाग आसा तुमी पळयल्या तुमच्या प्रत्येक रस्त्यार उजवे सायडीन दावे सायडीन ज्यो वायरी लोंबकळटा कोणाच्या घरा वयल्यान गेल्या कोणाच्या घराच्या सायडीन गेल्या कोणाच्या प्लॉटांतल्यान गेल्या ह्या खातीर सबंद पुणे भाग जो आसा तो अग्रिकल्चरल भाग आसा फॉरेस्ट एरिया आसा आनी अग्रिकल्चर भाग आसून तोपतें जेन्ना जालें तेन्ना मॅक्झिमम आमकां लॉस हो पुणे बांदोड्या मडकय आगापूर धवळी कवळे कावणे मागीर उरिल्लो भाग पुणेचो मावजो वाडा अशा भागांत मोठें नुकसान जालें आनी हें नुकसान न भरून येणारें आसा. तातूंत आस्थापनाचें नुकसान जालें पर्सनल लेवलार लोकांचें नुकसान जालें. 7 दीस जवळ जवळ गोंयांत लायट नाशिल्ली अशा भागांत 2 दिसांत बाकीची लायट आयली. शहरांतले लोक बरे उरले पूण जे गांवांतले लोक आसा तांणी खूब फेस केले आनी त्या खातीर अनोखो प्रोजेक्ट आमी स्वता डिसायड करून पुणय मडकय बांदोडे आडपय आगापूर दुर्बाट वाडी तळावली आनी फूल कवळे जे हाय टेन्शन लायन आसा आनी लो टेन्शन लायन आसा ती अंडरग्राउंड केबलिंग करचें म्हणून आमी प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडा.